ओके बरें आसा. आमी फुडलो एक टॉपीक घेवया. सद्या सोशल मिडियाचेर गाजता. ना भिवू नाका. तुवें ना म्हणलें तें उलया नाका. चल डन. ओके मरे. हॅपी. म्हाका ना तूं कर मरे. ओके हांव कट करपा ना, तूं जाणा. ना एक तोडगा आसा तेजेर. आमी सगळे उलोवया, हय. फक्त कॅमेरार तेका दाखोवया. आमी कितें उलोवपाचें तें उलोवया आनी तेजो तो कट आसता तो दवरुया. एनिवेज पळयलां आसतलें आमी न्यूजाचेर खूब तें हें जालें. चर्चीत विशय आसा. वास्को F4 सर्कीट म्हणजे परमनंट सर्कीट न्हू, सिटी सर्कीट जावपाचो असो एक विचार आसा. आनी तो थंयच्या स्थानिकांक नाका अशें स्थानिकांचें मत आसा. वेरेज गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी लोकल MLA जे आसा ते म्हणटा की प्रोजेक्ट सगळ्यां खातीर बेनिफिशियल आसतलो. म्हाका दिसता लोकल MLA संकल्प म्हणकर तेणें कितें तरी जनता दरबार काय कितें तरी उलोवपा खातीर हालीं दवरला जालो. आय डोंट रिमेंबर एक्झॅक्टली, पूण तेणें तें दवरला. हेजेर थोडें उलयल्लें म्हाका दिसता जातलें. कितें दिसता जावपाक जाय जावपाक नाका? नक्कीच गोंयांत खूब F4 लवर्स आसा, बायक रेसींग लवर्स आसा. हांगा हरशींच बायक वीक जाता, परत कार वीक जाता, खूब कितें कितें चालू आसता हांगा. पूण नवीन ट्रॅक बांदप, तेच्या फाटलो खर्च आनी हें सगळें इतल्या मोठ्या प्रमाणार जायना आसत. पुणून सादारणपणे अरेंजमेंटाक खर्च हो जाताच. पूण हें चालू आसा, अशें ना की कितें नवीन सामकेंच जाता अशें. F4 ही पयल्याच फावटी येता गोंयांत आनी ती खूब मोठे जागतीक लेवलाचेर गाजलेली अशी तो इव्हेंट आसा, इव्हेंट आसा. ना म्हणजे जर थोडे नंबर्स जर दिवपाक जाय म्हणजे सो दॅट तुमी उलोवपाक शकतले. तर PPP पार्टनरशिपान हें आसा तो पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपान तो प्रोजेक्ट जातलो. म्हाका दिसता अरावंड कितलो आसा 177 crore प्रोजेक्ट आसा तो. तितले 57 crore आसा ते अरावंड 57 crore गव्हर्मेंट ऑफ गोवा घालतले. तेंच्यांनी MOU सायन केला ESG आनी ते RPPL जी आसा रेसींग हें ती कंपनी, तेंच्यांनी तो हें स्टार्ट केला. आनी तो नायट सर्कीट तें म्हणजे तो परमनंट सर्कीट आसपाना अशें ते म्हणटा. परमनंट सर्कीट आसपाना. तो जेन्ना रेसींग वीक आसतलो तेन्ना ते बिल्ड करतले सगळे सेफ्टी मेजर्स बीन सगळे घालतले म्हणटात ते. आनी मागीर तो विकेंडाची रेस जाली की ते काडून व्हरतले असो सर्वसाधारण कॉन्सेप्ट. हांवें खूब हें केलें तें चड ओवर सिम्प्लिफाय केलें, इतलें सिम्प्लिफाय ना. सो जस्ट टू गिव यू पर्स्पेक्टीव, नायट रेस म्हणजे अशा प्रकारची रेसींग जाता. मोनेको F1 म्हणटा हाय फॉर्मॅट जालो. मोनेको आनी सिंगापूरचे जर एक्झाम्पल दिवपाक जालें जाल्यार सिंगापूर बी अशेंच जाता. पब्लीक जे रोड आसा तेजेर ती F1 रेस जाता आनी ते रोड मागीर FIA ग्रेड रस्ते तयार करतात, तेजेर ती रेसींग जाता. सो तेजे पयलीं 2-3 वीक पयलीं फूल ट्रॅफीक शटडावन करता, डायवर्ट करता असो विशय आसता. आनी रेस जाली रेस वीक जालो की अजून एक 10-15 दीस लागतात ते सगळे कळोवपाक. सो सिंगापूरचे आमी एकूण इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणा, तेंचे सिवीक सेन्स म्हणा, तो इज ऑन होल अनदर लेवल. अशा पद्दतीचे कितें आमी गोंयांत समज करपाक पळयता जाल्यार कितें जातलें, जावपाक जाय, कितें दिसता? दोनूय विशय आसा. आमची लोकशाही असल्या कारणान जनतेच्या मनान जे प्रश्न आसा ते जनता प्रभावीपणे मांडटलीच. सामकें. आणि गोंयांत तर अनेक फावटी जेन्ना नवे नवे कितें तरी उद्योग येता किंवा हें येता तेन्ना ताका विरोध जाता किंवा IITच्या टायमार आमी पळयलां आसत. तर म्हाका दिसता की सरकारान किंवा लोकांनी दोगांनी खंय तरी मध्यार येवन दोनी गोश्टी अंडरस्टँड करून घेवपाच्यो आसा. कित्याक शेवटी कितें आसा, आमी सगळेच जण प्रगतशील आसा. आमचे देशूय आसा तो प्रगतशील आसा आनी मानव प्रजाती जर पळयली जाल्यार प्रगतशील आसा. आमी कोणूच पयलींच्या काळान रावता तशें रावना. सो नव्यो नव्यो गोश्टी जश्यो एड ऑन जातल्यो तश्यो त्यो नव्यो गोश्टी एक्सेप्टूय जावपाक जाय. सो म्हाका दिसता पूण एक्सेप्ट जातना आमी कितें तरी आमचे जशें वोदोळ आमी कांतारा वयल्यान उलयले की आमचें कल्चर जें आसा, आमचें जें मातये कडेन जोडून आमी सगळे जाण रावतात, तर किंवा आमचे निसर्गाशी असलेले नाते ते तुटपाक जायना, निसर्गूय डिस्ट्रॉय जावूं जायना, हेजीय बी काळजी घेवन आमकां नव्यो गोश्टी आत्मसात करपाक जाय. तर जे कितें लोकांचे प्रश्न आसा ते प्रश्न समजून घेवन तांकां लोकांक समजतले अशा पद्दतीन जर उत्तर दिलें सरकारान
आणि तसो कोण तरी जर मिडिएटर किंवा कम्युनिकेटर जर आसलो एखादो प्रभावी, जाल्यार म्हाका दिसता बरें जातलें. आणि विरोध जेन्ना जातलो तेन्ना तो कन्स्ट्रक्टीव विरोध जावचो, म्हणजे फक्त विरोधाक विरोध करच्या परस कितें आसा तें बाबा समजुनूय घेवपाक गरज आसा अशें म्हाका दिसता. कित्याक ना जाल्यार कोण तरी अशें जावपाक गरज पडपाक ना की कोण तरी सांगता म्हणून आमी बेश्टेच विरोध करता अशें न्ही. म्हाका एक प्रश्न पडला तो प्रश्न, आनी जर तेजे समर्पक उत्तर मेळ्ळें जाल्यार तें अंडरस्टँड करून घेवपा सारकीच गोंयची जनता आसा. गोंयची जनता अशी ना की बाबा कोण तरी कितें तरी कानान घातलो म्हणून खंयचे खंय व्हांवून गेली अशी ना. प्रगल्भ जनता आसा. सो म्हाका दिसता गोंयची जनता योग्य तो निर्णय घेतली हे सगळें जाणून घेवन, आनी ताजेर मागीर फुडें विचार जातलो अशें दिसता. आनी तुवें म्हटलें अशें, म्हाका आमकां फोंड्यान बसून म्हणप सोंपें आसतलें कितें हय F4 प्रोजेक्ट जावपाक जाय, बरोबर, आमकां म्हणप सोंपें. पूण जे वाठारांत तो प्रोजेक्ट जातलो तेंच्या थंयचे जे स्थानीक लोक आसा तेंचोय आमकां विचार करपाक जाय. बरोबर. जरी हांव रेसींग फॅन आसत, हांव रेसीस पळयता आसत, किंवा म्हाका तें जाल्लें जाय बिकॉज एक क्रेज आसतली. पूण तो कसो विशय आसा, तो वर्साक एकदांच जातलो, सारकें न्ही? वर्साक एकदांच जातलो जाल्यार तेचे कितें म्हणटा आपलें कॉस्ट एनालिसीस, हय बरोबर आसा न्ही टर्म? बरोबर बरोबर बरोबर. कितें तुका इन्वेस्ट केलें, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितें आसतलें हेचेर थोडें म्हाका दिसता मिडिएटर बीन म्हाका दिसता खूब फुडलो प्रश्न आसा. पयलीं कम्युनिकेशनूच सारकें जर जालें जाल्यार योग्य ती म्हायती लोकां फुडें पावतली. निर्णय अगेन एज आय सेड, निर्णय थंय स्थानिकांचो आनी जे कोण ऑथॉरिटीज इनवॉल्व आसा तेंचो आसा. संजय भाई तुजें कितें म्हणणें? हें जाता आसतना थंयची जी लोकल, म्हणजे म्हाका तेजो अनुभव आसा, अशी प्रकारची आमचे थंय रेस जाताली खूब वर्सां पयलीं. म्हणजे हांव जेन्ना स्कुलान आसतलो 6वी 7वी 8वी अशे वेळेर आसतले, गोंयान ते 2 कडेन जाताली तशी रेसींग. एक आम्या घाट तो ट्रॅक आनी आमचो भितरलो 14 किलोमिटरचो ट्रॅक आसा. ताका कितें तरी नांव दिल्लें तेंच्यांनी ट्रॅक, म्हाका याद जायना. तो 2 दीस उरताले ते, 2 दीस लॅप्स मारताले ते, 2 लॅप. तेन्ना फूल सगळ्यांक सुटी त्या दिसाक. म्हणजे आमकां मजा दिसताली, सुटी न्हू स्कुलान, रेस येयली आनी रेस पळोवपाची आनी काय खंय वचपाचें ना. दुसरें आतां म्हाका लक्षान येता की 2 दीस सुटी म्हणजे 2 दीस कोणी खंय वचप ना. एक तर गांवांतले भायरूच रावप किंवा गांवांत भितर आसा जाल्यार भायर सरप ना. मागीर गोरवां कोण कितें आसा ते सगळे ते दिसाक बंद. ह्या 2 दीस शेनवार आयतार आसताले, आयताराक घरांत आसता लोक, पण बाकीच्यो सगळ्यो गजाली बंद. हो एक विशय त्या वेळार जाता. बाकी थंय उदरगत म्हणा किंवा तेजो फायदो कोणाक जाता, कितें जाता तें म्हाका कांय खबर ना तेजो. पण 2 दीस शटडावन हें थंय म्हाका आतां हांव रियलायज करपाक शकता. बरोबर ना. आनी हो एक विशय म्हणलो ताणें तसो की गोरवां आसतली किंवा थंयची जी स्थानीक जनावरां आसतली ताजो डिस्टर्बन्स किंवा हो एक वेगळो विशय जावपाक शकता अभ्यासाचो किंवा लक्षान घेवपा सारको मुद्दो. आनी दुसरी गजाल म्हटली तशी की ती रेस आमचो जो रस्तो आसा तेजेरूच जाताली. आतां तेणी म्हटलां की तेजो सेटअप वेगळो लायतले. सो तेच रस्त्यार तो जो रस्तो आसा, जो ट्रॅक ठरयला तेका FIA ग्रेड रस्तो करतले आनी तेजेर ती रेस जातली ओवर द विकेंड. सो आतां इंट्रस्टींग, तूं नेक्स्ट उलय दाखयता, इंट्रस्टींग गजाल सांगता. सो अपेरंटली F4 सेटअप लावपाक खंय समज रेस जातली नायट सर्कीट जाल्यार खंय 3 म्हयने लागतात आनी तो काडपाक 1-2 आठवडे वयतले. आनी म्हाका दिसता रेस 1 काय 2 नोव्हेंबराक जावपाची आसा अशें हें आसा. तेंचे वेबसायटीचेर जर वचत न्ही RRPPLच्या जाल्यार तेंच्यांनी तांकां इंडियन F4 हाडपाक जाय कळ्ळें न्ही. आनी सो फार तेंच्यांनी 5 ट्रॅक्स इंडियन आयडेंटिफाय केला. तितूंतले 4 ट्रॅक्स न्ही एस्टॅब्लीश आसा, ते खूब पयलींच्यान आसा, तेजेर ऑलरेडी रेसींग जाता सगळ्यो. आनी 5वो ऑप्शन गोवा तेंच्यांनी थंय घातला कळ्ळें न्ही. बाकी 4य ट्रॅक आसा पळय तेंचो ट्रॅक कसो आसा तेजे तो हें दाखयतात पळय, डायग्राम दाखयतात तो आसा. गोंयचो ट्रॅक कसो आसतलो तेचो डायग्राम ना तेजेर, एक गजाल. आनी जो ट्रॅकाची इन्फॉर्मेशन, मद्रास जो ट्रॅक आसा तेजी जी इन्फॉर्मेशन आसा तीच गोवा ट्रॅकाक थंय दिसता. सो ओके सो खूब म्हणजे जी म्हायती लोकां मेरेन येवपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल ESGन तेंच्या वांगडा MOU सायन केला.
ते एमओयूचे डिटेल्स कितें आसा कोणाकूच खबर ना. सो ऑब्वियस आसा जो थंयचे लोकल जे कावन्सिलर आसा स्पेशली त्यांनी जी व्हिडिओ व्हायरल केली त्यांनी येवन कपडे काडून निशेध केलो की बाबा अशें करूं नाकात म्हणून कळ्ळें न्ही. कदाचित ते पद्दत किंवा तेणी जें केलें तें फारफेच आसत पूण तेजे ताका हें आसा सबस्टन्स आसा. तेणी जो विरोध केलो ते गजाली कारण खुबश्यो गजाली आसा त्यो डार्कानूच आसा, डिटेल्स लोकां मुखार येवच ना. जाल्यार तुका कितें दिसता? म्हटल्यार सगळे जे प्रोजेक्ट येता तेजे फाटल्यान एक पयलीं सगळो प्लॅनिंग हो पार्ट आसपाक जाय. तर मदींच कोण तरी खंय तरी गेलो आनी डिक्लेअर केलो किंवा तेंचे कमिटी कडल्यान आयले, रेसींग कमिटी कडल्यान की गोंयान आमकां करपाचेंशें दिसता. बरोबर, सजेशन्स जावपाक जाय, आदान प्रदान जावपाक जाय. पूण कितें आसा, जेन्ना गोंयाक कोणी अप्रुवल दिता एज अ मिनिस्टर म्हणून जालो किंवा एज अ लिडर म्हणून जालो, जाल्यार पयलीं बाबा ग्रावंड रियलिटी कितें आसा, तेजो कंप्लीट प्लॅनिंग हें सगळें काडपाक जाय. आतां अशें कांय ना की इतली व्हडले पातळीची रेस तेजी प्लॅनिंग जायनासतना तेणी कितें तरी मार्कींग केलें आनी तेणी ट्रॅक केलो अशें जावचें ना. प्लॅनिंग ही वतलीच. सो ती 3 म्हयने फुडें प्लॅनिंग करचें परस हें डिसिजन घेवन 3 म्हयने फाटीं प्लॅनिंग करून मागीर जर हें डिसिजन घेतलें की आमी कंप्लायंट आसा, आमचे लोक रेडी आसा, तेंची सगळी डायव्हर्जन आनी हे रोड प्लॅनिंग जाल्ली आसा, तेय बी पब्लीक करा. अशें न्ही की ते 2 दीस पयलीं सांगलें फालच्यान बंद आहा. तसली परिस्थिती न्ही, एमर्जन्सी परिस्थिती न्ही. तर बाबा हेजी प्लॅनिंग करता आनी फायनली कितें जावप हें बरेंच, तें डेव्हलपमेंटूच आसा. आतां तुवें म्हटलें तशें ऑलरेडी 3 ट्रॅक इंडियन आयडेंटिफायड आसा. ते आतां बांदूना, ते पयलीं बांदलेले. आतां जर गोंयचो ट्रॅक तितूर एड जाता, 4थो ट्रॅक, जाल्यार फुडल्या वर्साच्यान 4 ट्रॅक इंडियेक अप्रूव्ड आसतले. आनी ते गोईंग फॉरवर्ड फुडें केन्नाय जी रेस जातली, ही फुडल्या वर्सा जायत किंवा आनी केन्नाय जायत, जें कितें जायत, त्या 4 ट्रॅकांतलो एक ट्रॅक खंय तरी सिलेक्ट केल्लो वतलो. तेज्या खातीर जो रेवेन्यू येता तो ट्रॅकाचो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंटाक आमी एड करपाक जाय. सो अशें न्ही की तें डेव्हलपमेंट फुकट वतलें, पूण तेजी प्लॅनिंग जर पयलीं सारकी जाली जाल्यार तेजो उपयोग आसा. सो तुवें एक पॉयंट काडलेलो, पर्यावरण विशय जो काडलेलो, तेजेर 2 पॉयंट सांग तुका की एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट रिपोर्ट म्हण आसता, ह्या बद्दल तो तेंच्यांनी पब्लीक केलो ना किंवा तेजी म्हायती कांय ना. आमचें नॉर्मल ट्रॅफीक आसता न्ही, समजा आमी ट्रॅफिकान अडकले जाल्यार सावंड जो आसा अरावंड 70 to 80 डेसिबल मेरेन वयता. ओके, 10 डेसिबल जर आवाज वाडप म्हणजे आवाजाची तीव्रता जाल्यार दुप्पट जाता. 10 डेसिबल रायज इन सावंड वॉल्यूम म्हणजे आवाजाची तीव्रता दुप्पट जाता. F4ची जी हें आसता पळय कार, दॅट रेव्स किंवा दॅट फंक्शन्स ऑन 110 डेसिबल्स. ओके, आनी जरी ती शॉर्ट टायमा खातीर आसली, F4 रेस वॉट एवर जी तेंचें एक प्रॅक्टीस सेशन आसतलें, मे बी क्वॉलिफायींग सेशन आसतलें, रेस डे आसतलो, ह्या तिनूय हितून जरी ती टोटल ओवरऑल कमी वरां खातीर जरी ती गाडी चल्ली तरी आसतना 110 डेसिबल आवाज यो म्हणजे मे बी लायक रॉकेट बीन हें जाल्या सारकें जातलें. आनी तो डेफिनेटली तेजो इम्पॅक्ट कितें जातलो हेचेर कांय रिपोर्ट किंवा हेचेर कांय स्टडीज कांयच पब्लीक केले ना किंवा हेचेर कम्युनिकेशन कांय जालेंच ना. आनी हांगासर आमी उलयता एक गजाल जाता, पूण हांगा मिडियाचो हें चड आसा. मिडियान एक तर तें फुडें हाडपाक जाय किंवा जो कोण फुडें हाडपाक जाय ताका ते वचून प्रश्न विचारपाक जाय. जाल्यार तुवें पर्यावरण विशय काडलो म्हणून तुका तें सांगन दिसलें. हांव म्हणटालो की आमी वेगनार घेवन या अमयान जशी याद चलयली पळय हांगा टायमार पावपा खातीर, जाल्यार आमी काडपाक शकता एक बारीक. म्हणजे तुमी दोगां खंय गेल्ले? आमी मडगांव गेल्ले तुका सोदपाक. म्हाका सोदपाक? तुका सोदपाक. ना पूण एक्चुअली म्हाका सांग फुडें वचचे पयलीं टायम जालो कित्याक तुमकां? हेणे वेळ केलो रे आनी कांयच तेका हें ना. हांव 4 रस्त्याचेर बेतोड्या 4 रस्त्याचेर 1 वर फक्त विवेक येतलो म्हणून रावल्लो. 1 वर, तोच 1 वर आमकां हांगा पावपाक लेट जालो. अदरवायज आमचें काम सगळें ज्या वेळेन ठरलेलें त्या वेळेनूच जालें. तरी बरें मरे 1 वरान पावलो. देव बरो आशिल्लो तेगेलो. विवेक ना, विवेक 5 मिनटान पावपाचो आशिल्लो म्हणून तो वो पता है मेरे को म्हणून म्हटलें तरी 1 वरान पावलो. बरें, हें आमी डिस्कस केलें कितें इम्पॅक्ट नेगेटीव म्हणना हांव, पूण रियलिस्टीक इम्पॅक्ट इन टर्म्स ऑफ जे परिणाम जावंक शकता वायट परिणाम. थोडे जर पॉझिटीव एस्पेक्ट हेजे जर उलयले जाल्यार कितें दिसता कितें फायदो आसा? म्हणजे प्रोजेक्शन जर पळयलें एक्चुअली गव्हर्मेंटान काय प्रोजेक्शन दिवं ना. म्हणजे आमी जे गव्हर्मेंट 57 crore घालपा आसा आनी जो कॉन्ट्रॅक्ट सायन केला फॉर 3 years, ते रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कशें येतलें गव्हर्मेंटान कांय कम्युनिकेट केल्लें ना. बट इज एक्सपेक्टेड कितें आसा जाणा एटलिस्ट 10,000 ते 20,000 टिकेट घेवन लोक पळोवपा येतले अशी तेंची अपेक्षा आसा, वीच इज ह्यूज अमावंट. त्या दिसा म्हाका दिसता मागीर हॉटेल्स बिजी उरतले, बरोबर
ऑक्युपन्सी वाडटली, एअरपोर्टाचो एअरपोर्ट म्हणटा आसाच थंय. सो मे बी कनेक्टिविटी खातीर तो एरिया यूज केला आसूं येता. म्हणजे जर फॉर एक्झाम्पल सिंगापूरचें जर एक्झाम्पल घेतलें, सिंगापूर F1 विकेंडाक म्हाका दिसता अरावंड $150 million बिझनेस जाता जस्ट विकेंडाक. आणि बिकॉज सिंगापुराक F1 जाता तेंचे GDP भितर $2 billion रायज जाता जस्ट बिकॉज ऑफ F1. आणि वर्साक एक रेस जाता, अशें ना की ती दर वर्स कितें म्हयन्या जाता, बरोबर. वर्साक एकदां रेस जाता, ओवर द विकेंड जाता ती, शुक्रार शेनवार आयतार, आणि जस्ट 3 दिसान त्यांचो इतलो थंय बिझनेस जाता. सो बिझनेस एस्पेक्टूय आमी नजरअंदाज करून कोता येना. फायनली कशें आसा, हो सगळो बिझनेस लोकल्सांकूच वयतलो, आणि टॅक्स रेव्हेन्यू जो कितें आसा तो MMCकूच मेळटलो, म्युन्सिपालिटीकूच मेळटलो. सो म्हाका दिसता दोनूय बाजू, जशें तुवें म्हटलें की मध्यस्थी जाय कोण तरी भुमिका घेतली, आणि एक बरो जर आमकां सॅटिस्फॅक्टरी जर आमकां सोल्युशन मेळ्ळें जाल्यार सगळ्यां खातीर बेनिफिशियल आसा अशें म्हाका दिसता. पूण अगेन डार्कान दवरून कांय करपाक जाल्यार डेफिनेटली एक्झॅक्टली ज्यो काही गोष्टी आसा पळय त्यो उघडकीस येवपाक जाय. उधळून काही फॅक्ट्स मांडले त्या भाशेन की मॅप म्हणा, सर्किट जो कितें आसा तो तेजे एक्झॅक्ट कशें आसतलें. आणि तशें आसलें जाल्यार मागीर जे आजूबाजूचे वेवसायी लोक आसा, मागीर टॅक्सी आसत, हॉटेल्स आसत, बुकींग सायट्स आसतल्यो, ह्या सगळ्या गोष्टीक त्यानुसार कितें तरी प्लॅन करपाक मेळटलें. सो आमी आतां पळयता की बिग बिलियन डे येता, अमेझॉनवाले, फ्लिपकार्टवाले किंवा बाकी खुबशे लोक सण येयलो की त्यानुसार तेजी आपली प्रोडक्ट प्रेझेंट करता लोकां मुखार, जेणे करून लोक जास्ती खरेदी करतले. सो तशेंच तांकां पॅकेजीस करपाक मेळटले जर तो तसो नरेट करून किंवा तसो इन्फो जर तांकां मेळ्ळो बिझनेसमॅनाक जाल्यार ती एक म्हणजे दोनूय आस्पेक्ट आमी म्हणपाक शकता. दोन एस्पेक्ट पळोवपाक जाय. हय, सामकेच विरोधा खातीर विरोध तुवें म्हणटा तशें तें जावपाक जायना. योग्य तो विरोध जाल्यार बरें येता.